आयज आमी इनॉग्रेशन केलें तेजे सादारणशे कॉस्ट 3.5 कोटी आनी जवळ जवळ कोलवा ते कामांले पासून चडशीं कामां रस्त्याची जाल्ली आहा आनी सगळे हृदयकारान केल्ल्या हो आयज आमी जो बुलगलो भाग करता तसोच रेवड्या चर्च तो वज्रे पुला पासून तोय वायडनींग करपाक टेंडर जावन हो ऑर्डरूय जाल्या म्हाज्या ह्या मतदारसंघात जास्तीत जास्त रस्त्याची जे कामां आहा 90% सुदारण कंप्लीट जाल्ले आहा आनी आतां जे इंटरनल वाड्यांनी जी घरां आसतलीं नवी जाल्ली आसतली तेंचे जाता जास्तीत बेगीन करतले आनी उदरगती जे आमचे गोवा गव्हर्मेंट आहा सगळे डेव्हलपमेंट आमच्या बऱ्या पैकी आनी वेवस्थीत जाल्ले गांवचे हॉट मिक्सिंग आयज चालू केल्लें आसा एक्चुली पयलीं केल्लें आमी पूण पावसाक लागून परतून एक डिले जालें आतां केल्लें आहा आमचे आमदार श्री नेतन भाई यांच्या सहकारी आसा आनी बिजी रित्या सहकारी सगळी उदरगत जायत आसा आनी अशीच उदरगत आनी खंय जावची पयलीं गांवांत हे कडेन मागता की आनी कितें कामां उरलेलीं पेंडींग आहा ती करची